आदवेंताचे तयारेंत आमी आसाव, आदवेंतान आमी आसाव आनी आज हे आमचे तयारेंत आसाव तेन्ना सेवाधर्म दोन वस्तूंचेर लक्ष घालूंक वो गुणांचेर लक्ष घालूंक आमकां उगडास करता. आमी ल्हानवीक आनी शांती पसरायतली मनशां जावंक. बाबा भयणीनो, जरी तर पवित्र पुस्तकांत शांती ह्या उतराचो जरी तर आमी समज घेवंक गेलीं जाल्यार जाय ते ताचे विशीं आमकां उलयल्लें मेळटा, आदल्या कोरारांत तशें नव्या कोरारांत. जंयसर शांती आसली थंयसर जायतें उदार पसवण इस्रायल परजेच्या जिवितांत जातालें हाची गवाय आमकां आदल्या कोरारांत मेळटा. उपरांत जेन्ना राजा आयले, फुडारी आयले आनी जितली शांती राष्ट्रांनी आसली तितलेंय मनशा सवें जाय तें बरेपण उत्पन्न जावंक लागलें आनी मनशा कुडाक ह्या बरेपणाचो फायदो मेळूंक लागलो. जेजूच्या काळांत नव्या कोरारांत जेन्ना आमी भितर सरता तेन्ना नव्या कोरारांत जेजूच्या जल्मांतूच हो बाळूक कसलो हाची गवायकी आमकां आज बुडवे आमकां दितात.